बरे भाशेन सांग इश्यू जो आसा तो स्थानिक आसा काणकोण मतदारसंघ विशय आसा. काणकोण मतदारसंघाचे आमदार बरे भाशेन सांग श्री इजदोर फेर्नांडीस हे ह्या दिसांक तशे म्हजेर आरोप करत आसा. डेव्हलपमेंटाच्या नांवा खाला वेगवेगळ्या इश्यूचेर जेन्ना जेन्ना एखादी मिटींग जाता एखादी ताचो कार्यक्रम जाता त्या वेळाचेर म्हजेर उलयले शिवाय ताचो विशय सोंपना. टॉंट मारीत आसा टॉंट मारत आसता. त्यामुळे ताजी एक क्लियरिटी सगळ्यांक येवची. त्यामुळे आमचे स्थानिक वेळाचे कार्यकर्ते म्हणत आमचे हितचिंतक आसा ते सुद्दां जे आसा न्ही हांव ओग्य आसा किंवा त्या वेळाचेर स्टेटमेंट दिना अशा तरेची अस्वस्थता बी निर्माण जाल्ली आसता. तशें हांव तसो पक्षाचो प्रोटोकॉल म्हणूनच म्हणजे आज इजदोर फेर्नांडीस हे आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आमदार आसात. हांव भारतीय जनता पक्षाचो उपाध्यक्ष आसा. SC कमिशनचो चेअरपर्सन आसा. हांव म्हजे एक प्रोटोकॉल म्हणून जे आसा अनेक दिसां ओगी आशिल्लो किंवा ताका काम करपाक ताका संदी दिवपाक जाय. एखादो आमदार जो आसा न्ही तो काणकोणच्या किंवा गोंयच्या हिता खातीर काम करपाक आसता आनी ताका तसो वेळ दिवपाक जाय आनी ताणें काम करपाक ही अपेक्षा काणकोणच्या जनतेची आसा आनी गोंयच्या लोकांची अपेक्षा आसता. त्यामुळे मध्या मदीं ढवळाढवळ करप ना असो विशय धरून जो आसा की पक्षाची शिस्त म्हणून जे आसा हांव ओगी आशिल्लो. पण ताजे दिसान दीस ते आरोप करपाचे सत्र जे आसा प्रकार जो आसा ते वाडत चल्लेले आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा 2017 सालाक श्री इजदोर फेर्नांडीस हे काँग्रेस पक्षाचे उमेदवार आशिल्ले आनी काँग्रेस पक्षान ते निवडून आयले आनी त्या वेळाचेर हांव अपक्ष म्हणून निवडणूक लढयल्ली. आनी अशा वेळाचेर ज्या वेळाचेर तो निवडून आयलो सादारण म्हाका दिसता 1-2 वर्सां ताणें म्हजोच जयजयकार केलो. कारण हांव इंडिपेंडंट रावल्ले मुळेच आपूण निवडून आयलो आनी जे प्रोजेक्ट जे तो हांवें केल्ले कंप्लीट केल्ले प्रोजेक्ट आसा जेन्ना जेन्ना तो उद्घाटनाक वतालो त्यामुळे हे सगळें जे क्रेडीट आसा तें रमेश तवडकर वता असो तो जाहीरपणे उलयतालो. म्हाका याद जाता म्हज्या एका फंक्शनाक तो म्हणजे आमचे लोकोत्सव जे आसा त्या कार्यक्रमाक तो ताका गेस्ट म्हूण आपयल्लो आनी ताणें भारावून वचून तो ताणें अशें म्हणलें की काणकोणचो आमदार फक्त आपुणूच न्ही जाल्यार रमेश तवडकर सुद्दां आमदारूच आसा अशे तरेची विधानां ताणें केली. आनी म्हाका दिसता सादारणशी 2 वर्सां म्हजेर तो स्तुती करत आशिल्लो. ताका ताजें तकलेंत कितें आशिल्लें तें म्हाका खबर ना. आज बरोबर तो म्हाका दिसता सादारणशे एक 14 म्हयन्या पयलीं आमच्या भारतीय जनता पक्षांत प्रवेश केलो. ताजे पयलीं सादारणशे 1.5 वर्सां पयलीं म्हजोय पक्षांक सन्मानान म्हाका आपयलें. अशा वेळाचेर आज तो बरोबर तो उलटी विधानां करपाक लागलो आसा. म्हणजे म्हजेर आरोप करत सुटलेलो आसा की काणकोणचो विकास जो आसा तो हांव मंत्रीपद वेगवेगळ्याचे 4 खाती आसून सुद्दां जो आसा हांव विकास करपाक शकलो ना अशा तरेन तो सांगत आसता. तेव्हा म्हाका दिसता की ह्या विशया संदर्भात एक क्लियरिटी म्हणजे काणकोणच्याय लोकांक जाय गोंयच्याय लोकांक जाय. त्यामुळे आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवन विशय सगळ्या जनते समोर दवरपाचो सगळ्यांनी प्रयत्न केले. म्हाका दिसता की हांवें जो काणकोण म्हणून न्ही सबंद गोवाभर म्हणजे म्हजे कडेन 4 पोर्टफोलियो आशिल्ले. एग्रीकल्चर, एनिमल हजबंड्री, स्पोर्ट्स एंड ट्रायबल वेलफेअर. म्हाका दिसता आजूय जी आसा गोंयची जनता जी आसा न्ही म्हाका विसरलेली ना आनी ताजो म्हाका घडी घडी खूब वेळाचे अनुभव येता. त्यामुळे म्हाका दिसता की त्या कालखंडाक इजदोर खंयच नाशिल्लो. त्यामुळे एखाद्या वेळाचेर ताका कांय गजाली खबर नाशिल्ले काय कितें म्हण त्यो जाणीव करून दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव प्रयत्न करतां. ज्या वेळाचेर हांव मिनिस्टर आशिल्लो त्या वेळाचेर सबंद गोंयचो विकास करपा खातीर हांवें झपाट्यान काम केलें आनी त्या वेळाचेर शेवटच्या टप्प्याक हांवें केल्ल्या कामाची
की ताजे एक सर्टिफिकेट हे म्हणून जे आसा न्ही प्रशस्ती पत्रक म्हणून जे आसा न्ही सबंद गोंयच्या जनते समोर दवरपाचो प्रयत्न हांवें केल्लो की हांवें कशा तरेन काम केलें आनी त्या प्रगती पुस्तकाच्या नुसार की लोकांच्यो सूचना कशा आसूं येता हे पुस्तक छापून जनते पर्यंत पावयलें. म्हाका दिसता की हें पुस्तक जर स्थानीक आमदार इजदोर बाब करता ताका मेळ्ळें नासत जर जायत न्ही जाल्यार अवश्य ताणें तें पुस्तक घेवचें. आनी त्यामुळे चारही खात्याची 4 वेगवेगळी पुस्तकां आनी हांवें पब्लीश करून जी आसा न्ही जनते समोर दवरली आनी त्या वेळार सूचना लोकां कडल्यान घेवच्यो अशी अपेक्षा आशिल्ली. त्या वेळाचेर लोकांनी भरपूर दाद दिली म्हाका दिसता आमदार इजदोर बाब म्हणून जो आसा ताका हांव सांगपाक सोदतां की तांणी अवश्य आमची पुस्तकां वाचची आनी जर तुका हांवें केल्ल्या कामा संदर्भांत जर तूं अज्ञात आसत जर जायत न्ही जाल्यार तुवें ती आपल्या ज्ञानाक तुवें अवश्य भर घालची ही म्हाजी अपेक्षा आसा. दुसरो विशय जे आसा न्ही की काणकोणच्या डेव्हलपमेंटा संदर्भांत तो विशय करीत आसता आनी त्यामुळे हांव सगळ्यांत वचचें ना कारण काणकोणच्या डेव्हलपमेंटा संदर्भांत हांवें जशें पुस्तक हांगा केलें की तशाच तरेचो रिपोर्ट म्हाजे कडेन आसा रेडी आसा सारको म्हणजे फक्त त्या वेळाचेर तो हांवें पब्लीश करूं नाशिल्लो. जाय असो जर जायत न्ही इजदोर बाबाक तो रिपोर्टूय हांव दितां आनी जेणे करून तो रिपोर्ट ताणें वाचचो ताणें काणकोण मतदारसंघाच्या डेव्हलपमेंटा संदर्भांत जे आसा न्ही कितें केलां तें ताणें समजून घेवचें. हांवें सादारणशे 3-4 खात्या संदर्भांत उलयतलो मेजर जे आसा न्ही गजाली आनी जशे फुडें दीस येतले तशे फुडें ताका प्रत्येक खात्याच्यो प्रत्येक गोश्टी ज्यो काणकोण मतदारसंघ केल्ले आसा तो म्हज्या रिपोर्टांत आसा तश्यो प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान ताजे पर्यंत पावोवपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान हांव प्रयत्न करतलो. तातूंत एक गोश्ट महत्वाची की हल्ली काणकोणांत मोठी समस्या आसा ती उदकाची. म्हळ्यार पयर सुद्दां ताणें उदकाचेर ताणें मिटींग घेतली ती उदकाची समस्या आनी थंय ताणें असो स्टेटमेंट दिलो की काणकोणची उदकाची समस्या सुटूंकूच शकना अशा तरेचें विधान त्या वेळाचेर थंय प्रेस माध्यमांतल्यान केलें गेलें. म्हजें म्हणणें आसा की हांव म्हज्या वेळाचेर जेन्ना जबाबदार आशिल्ली त्या वेळाचेर काणकोणची समस्याचेर विचार करून जे आसा न्ही सगळ्यांत पयलीं आसा न्ही तो गांवडोंगरी खोतीगांव श्रीस्थळ ह्या भागाचेर विचार करून म्हणजे डोंगराळ जे भाग आसा की त्या भागाचो उदकाचो पुरवठो जातलो जाल्यार गावणे डॅम जे आसा जावपाक जाय हो म्हजो प्रायोरिटी आनी सादारणसो 13 कोटी रुपया खर्च करून आसा आमी गावणे डॅम कंप्लीट केलो आनी तो 2017 सालांत कंप्लीट जालो. आनी त्यानंतर हांवें 2000 त्याच कालखंडात एक प्रपोजल मूव केल्लें तो सादारणशें म्हणजे सबंद अर्दी कॉन्स्टिट्युएन्सी ताका उदकाचे सप्लाय जावपाचें पायपलायन आनी ताचो सादारणसो 43 कोटीचो एस्टिमेट आशिल्लो. म्हाका खबर ना की ह्या 43 कोटीचो एस्टिमेटाचें जर 2016 जर प्रोसिजर सुरू जाल्ल्यो 2000 आनी त्या वेळाचेर आतां तो खंय पावलो की त्या संदर्भात क्लियरिटी खरें म्हळ्यार स्थानीक आमदार इजदोर फांड्यांनी दिवपाक जाय. ताजे पलीकडे जे आसा न्ही म्युनिसिपालिटीची एरिया आसा न्ही तो भाग जो आसा की ताज्या थंय सादारणशी लायन आशिल्ल्यो एक 15-20 वर्सां पयलींच्यो म्हणजे पूर्ण लायन चेंज करच्यो अशें म्हणून तांचे 20 कोटी खर्च करून जे आसा न्ही की 2017 काम सुरू जालें म्हणजे कंप्लीट म्हणजे प्रोसेस कंप्लीट जावन आसा 2017 काम सुरू जालें आजूय तें काम चालू आसा. त्यानंतर लोलये भागांक जर पुरवठो जावपाक जाय जाल्यार एक मोठी मेजर टाकीची गरज आसा. ती टाकी त्या वेळाचेर आमी काम सुरू केलें आनी ह्यो मेजर डिसिजन घेवन जे आसा की आमी ही काम प्रत्यक्षांत सुरू जालें आनी कंप्लीट जायतलें आसा. म्हजें म्हणणें इतलें आसा की 2017च्या उपरांत म्हणजे आमी गेले उपरांत की इजदोर बाबान जे आसा न्ही की उदकाची समस्या सोडोवपा खातीर सरकारा कडच्यान कितले पयशे हाडले आनी ते खर्च केले हे खऱ्या अर्थान म्हणजे काणकोणच्या जनतेक कळपाक जाय आनी म्हाका दिसता गोंयच्या लोकांकूय कळपाक जाय. दुसरो तेन्ना होता तो आरोप सतत करता आसा न्ही इलेक्ट्रिसिटीचो. इलेक्ट्रिसिटी जी आसा न्ही म्हाका दिसता म्हाका सांगपाक गर्व दिसता आज म्हाका दिसता सिटीक सुद्दां अंडरग्रावंड केबलिंग जावंक ना इलेक्ट्रिसिटी. हांवें त्या वेळाचेर एक मेजर डिसिजन घेतलें जो ट्रायबल सप्लायन जो आसा न्ही हाचो योग्य उपयोग करून घेवपा खातीर
जवळजवळ 62 कोटी रुपयाचे प्रपोजल हांवें मूव केले आणि ते सँक्शन जालें आणि प्रत्यक्षात की रिमोट भाग जो ट्रायबल एरिया म्हणजे खोतीगांव सारको शेवटचं गांव म्हणटा तो नडके गांव आसा त्या गांवाक समज वायल्ड लायफ सेंच्युरी गांव आसून सुद्दां त्या गांवाक अंडरग्रावंड केबलिंग कंप्लीट जाल्लें आसा आणि त्यामुळे त्या नंतर साधारणशे एक लो व्होल्टेज आशिल्लो पळय आसा न्ही लो व्होल्टेजाचे साधारणशे 26 ट्रान्सफॉर्मर आमी बदलले जेमतेम साधारणशे एक 64-65 कोटी रुपया हांवें एक इलेक्ट्रिसिटी म्हणून जे आसा खर्च केले म्हाका प्रश्न आसा तो इजोर बाबाक की जर ताणें इलेक्ट्रिसिटी जर तो म्हाजेर आरोप करता जायत जाल्यार गेल्या 3.5-4 वर्सां एज ए आमदार म्हणून जे आसा न्ही तुवें कितले पयशे हाडले हें खरें अर्थान म्हाका दिसता काणकोणच्या आनी गोंयच्या जनतेक कळपाक जाय. तिसरो तो सतत आरोप करता आनी हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसल्या कारणान की स्पोर्ट्साचे आरोप करत आसता स्पोर्ट्साक हांवें कांय करूं ना असोच आरोप करत आसता सतत आरोप करप आसता. त्यामुळे म्हजे कालावधीक सबंद गोवाभर जो डेव्हलपमेंट जाला सबंद गोंयचे लोक जाणा आनी त्यामुळे हांव म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक एज ए स्पोर्ट्साचो डेव्हलपमेंट करपाक हांव कित्याक फाटल्यान उरतलो. स्वाभाविकपणे की म्हजे कडेन जे आसा आमी मिनिस्टर आसले कारणान खरें आपल्या कडेन थोडेशें वट्टलेच म्हणटे आनी त्यामुळे हांवें कर्वे ग्रावंड देवाबाग ग्रावंड श्रीस्थळ ग्रावंड आदर्श ग्रामाचो ग्रावंड आसा आनी तशेंच गुळे ग्रावंड एक 6 ग्रावंड जे आसा न्ही त्या वेळाचेर सुरू केले आनी सतले आज कंप्लीट स्टेजीन आसात बरेचशे 2-3 ग्रावंड. म्हाका दिसता पापिया तूं तें उद्घाटन तरी कर मरे तें उद्घाटन करिना तो सांगपाचें म्हळ्यार कशें आनी ताज्याय फुडें हांव सांगता की आज तो गव्हर्मेंटाचो सपोर्टेड आसा डेप्युटी स्पीकर आसा ताणें जर न्ही 10 लाख सुद्दां जर स्पोर्ट्साचे जर काणकोण मतदारसंघ हाडले जायत न्ही हांव चॅलेंज म्हणटा म्हणजे 10 लाख सुद्दां म्हणजे हांवें सादारणशे 11 कोटी वापरून जे आसा न्ही जर इतले ग्रावंड केल्ले आसत जर जाय जाल्यार तुवें आरोप करता आसतना तुवें 10 लाख रुपया हाडले आसपाक जाय. ते 10 लाख रुपया सुद्दां हाडूना तुवें आनी आरोप करता. चवथो जो मुद्दो आसा तो म्हत्वाचो की हांगा ट्रायबल वेलफेअर खातें म्हजे कडेन आसलें आनी स्वाभावीकपणे जे आसा न्ही म्हाका दिसता की बाकीचे स्किमी धरून जे बाकी सगळे करून म्हाका काणकोणांत आसा सादारणशे 1700 कोटी पेक्षा कमी पयशे वचचे ना पूण तातूंतले मेजर जे हांव गजाल सांगता तुमकां तातूंतले मेजर जी गजाल आसा आश्रम स्कूल जो कन्सेप्ट आसा पळय न्ही आश्रम स्कुला खातीर 31 कोटी रुपया काणकोण मतदारसंघात आमी हाडले. तशेंच सांस्कृतीक भवन ज्या कन्सेप्टाक आला जवळ 10 कोटी रुपये खर्च केले. तशेंच अन्य आदिवासी विकास योजनेच्या अंतर्गत आनी एक 5 कोटी खर्च केले. म्हणजे साधारणशे एक की काणकोण मतदारसंघात 46 कोटी रुपया प्रत्यक्षात पूर्ण ताजे जी कामां कंप्लीट जातली आसा. आनी हांव सांगपाक सोदता की सांस्कृतीक भवन कंप्लीट जावन 2 वर्सां जालीं ताजें क्रेडीट जें आसा न्ही कारण स्वाभाविकपणे हांवेंच मानिल्ली न्ही ती सगळी ती म्हाका क्रेडीट मेळटली म्हणून आसा ताजें ओपनिंग सुद्दां तो करिना. म्हणजे आनी उलट म्हाका दिसता ह्या ट्रायबल वेलफेअर खात्यांतल्यान काणकोणच्या विकासा खातीर हांव चॅलेंज मारता ताणें 20 लाख रुपया सुद्दां हाडले उरचे ना. म्हणजे हांवें जर 46 कोटी रुपया म्हळ्ळे जायत न्ही बट ताजे स्वाभावीकपणे ताणें 46 पेक्षा ताणें चड हाडपाक जाय आसलें जर ताणें आरोप करता हें करता जायत न्ही जाल्यार तेंय तो करपाक शकना. आमकां खबर आसा की गोंयच्या संस्कृतीचो विकास करपा खातीर हर एक तालुक्यांत रवींद्र भवनां सांस्कृतीक भवनां आसपाक जाय ही सगळ्यांची विधानसभेक म्हणा बाकी सगळे आसा न्ही बोवाळ चालू आसता. आनी हांव मिनिस्टर आसतना काणकोणा मदें अशा तरेचें एक रवींद्र भवन बांदपाचो जो कन्सेप्ट आमी हाडलो आनी तातूंत म्हाका दिसता बाकीच्या रवींद्र भवनाचे त्या त्रुटी आसा त्यो लक्षांत काडून एक भव्य अशें म्हणजे जाका 50 कोटी रुपया खर्च करून आज जवळ जवळ ते 75% जे आसा तें काम कंप्लीट जाल्लें आसा. आनी अशें आसतना सुद्दां तो म्हजेर आरोप करता. तातूंत मदें म्हाका सांगपाक खूब वायट दिसता दुख्ख दिसता की 2017च्या इलेक्शनाच्या वेळाचेर सगळ्यांत मोठो मुद्दो जो केल्लो आसा न्ही तो रोजगाराचो. म्हणजे
रमेश तवडकर स्थानीक युवकांक रोजगार दिवपाक शकलो ना अशा तरेचो मोठो आरोप करून हे करून एक मोठो इश्यू करून आसा न्ही सबंद काणकोणाच्या भुरग्यां कडच्यान लेटर मागून घेवप आपूण इमिडिएट आयले की सगळ्या भुरग्यांक सगळ्या आख्या गांवाची भुरग्यांक आपूण नोकरी लायतो अशा तरेचो एक मोठो वापर करून हांवें केन्नाच खोटाटपण करूं ना अशें खोटें सांगून जे आसा न्ही तांणी भुरग्यांची एप्लिकेशन घेतली नांव घेतली सांगून म्हाका दिसता आज तांणी जाहीर करचें काणकोणच्या युवकांक तांणी कितल्यो नोकऱ्यो दिल्यो किंवा कितल्यो नोकरी दिवपाच्यो आसा आनी त्या उलट खेदाची गजाल आसा न्ही म्हाका वायट दिसता की काणकोणचे अशे हजारांनी भुरगे आसा जेचे कडेन जे ग्रॅज्युएट जाल्ले आसा पोस्ट ग्रॅज्युएट जाल्ले आसा आनी जांचे कडेन खरी सर्टिफिकेट आसा तांकांच नोकरी मेळपाक शकलो ना तो एज एक आमदार म्हणून आसा न्ही ताणें हळूच आपल्या भुरग्याचो जो नॉन मॅट्रीक भुरगो आसा की ताका नोकऱ्यो दिवपाच्यो प्रयत्न म्हळ्यार एक सेल्फीश मोटो धरून जो आसा ताणें काम केलें आनी इतली दुख्खाची गजाल खंय ना एक खेदाची गजाल खरें आनी म्हाका दिसता हें सगळ्यांचो कर्तव्य आसा न्ही ही जर म्हजे आरोप करपाचे बाकी सगळें करता की ताका परत एकदां आमदार जावपाचें आसा परत एकदां आज तो भारतीय जनता पक्ष आसल्या कारणान जें आसा न्ही की ताका परत एकदां आज भारतीय जनता पक्षाची ताका तिकेट जाय हें ताजें हें आसूंक शकता त्यामुळे रमेश तवडकराक बदनाम केली शिवाय रमेश तवडकराक खंय तरी कमी केली शिवाय आसा न्ही की ताका आपली खैरी ना अशें ताका दिसता कडेन हांव ताज्या मताक हांव समज आसा की ताणें राजकारण ह्या भागांतल्यान तसो ताणें विचार करप हें स्वाभावीक आसा पूण तो विकासाच्या मुद्द्याचेर जेन्ना उलयता हांव चॅलेंज करून सांगता ताका की ताणें जर हांवें केल्लो जो म्हळ्यार ज्या अर्थान हांवें मिनिस्टरच्या काळांत ज्या तरेन विकासा खातीर पयशे हाडले तांणी जर 10% सुद्दां जर पयशे हाडले 10% जे तांणी स्वताक प्रपोजल मूव केली आनी ते सँक्शन केले आनी ती कामां कंप्लीट जाली 10% सुद्दां ताणें काम केलें जर जायत न्ही मागीर एक आव्हान हांव ताका दितां तांणी जर सिद्ध केलें जर जायत न्ही हांव भारतीय जनता पक्षाची तिकेट सुद्दां जी आसा न्ही ती हांव पार्टीक सांगता की इजराक दिवची म्हणून सांगता म्हणजे अशा तरेचो आरोप करून आसा न्ही लोकांची बुद्धी भ्रश्ट करपाच्या दृश्टिकोनान जो प्रयत्न करता की त्यामुळे तांणी तें हांव जें आव्हान दिल्लें आसा तांणी स्विकारचें सबंद गोंयच्या प्रेसा समोर ताणें दवरचें की आपण केल्लो डेव्हलपमेंट आसा न्ही आनी जेणे करून हांव सत्तेन सांगता की हांव म्हज्या पार्टीक सांगता म्हज्या अध्यक्षाक सांगता की हांव ह्या कॉम्पिटिशनाक ना जर तांणी जर 10% जर डेव्हलपमेंटाचो हें मारता पळय आसा न्ही बढाई मारता पळय आसा न्ही तांणी 10% म्हणजे आपूण ह्या सगळ्या काणकोणच्या लोकांचो किंवा काणकोणचो विकास करपा खातीर आपण आपल्याक अपयश आयलां आनी तें अपयश जें आसा न्ही तें रमेश तवडकराच्या बोडक्यार मारून जो आसा न्ही आपूण फुडलें राजकारण करपाक येता तशें करपाक मेळचें ना तुवें सिद्ध करचें आनी अवश्य तुवें आसा न्ही तुवें आमदार जावचें फुडें राजकारणांत आसा न्ही करियर करचें हांवें केल्ल्याच्या हाका तुवें आरोप करपाच्या नादाक तुवें वचचें न्ही आनी जर नादाक गेलें जर जायत न्ही जाल्यार अनेक गजाली आसा आमकां खबर आसा त्यो गजाली भायर काडचे हांव कसोच रावचो ना 10% प्रपोजल म्हळ्यार कितले वेले जाता कितले पयशे जाय सादारणशे हांवें 500 कोटी धरलेले जायत न्ही हांव 500 कोटी जावं तो तुमच्या आमदाराच्या काळांत हय सादारणशे 700-800 कोटी तरी जाता म्हळ्यार ओवरऑल स्किमी धरून आसा सपोर्टेड म्हटलं कितें एक्झॅक्टली कितें म्हटलें तुम्ही म्हटलं सपोर्टेड सगळं आजच म्हणतो आमदार आमच्या पक्षाचा आमदार तो रमेश बाबू आणि एक विचार तुम्ही जेन्ना तुम्ही म्हटलं पळय तुम्ही बीजेपीचे व्हायस प्रेसिडेंट आहात तोय बीजेपीचोच एमएलए आसा हे तुम्ही इंटरनली बसून सॉल्व करपाक जाय आसलें तूं प्रेसान कित्याक येयला कोण म्हणतो तुम्ही हांव प्रेसान कित्याक खातीर तो खूब दीस जाले हांव पक्षाक हांव सांगलें आसा की जो पर्यंत जे आसा न्ही जो पर्यंत ताजी क्लॅरिटी येना पळय न्ही तोपर्यंत कार्यकर जे आसा न्ही अस्वस्थ जायत स्थानीक लेवलाचेर हांव एज एक प्रोटोकॉल सांगून आसा न्ही हांव प्रोटोकॉल सांगून खूब दीस रावलो सादारण हांव सांगून एक 6 म्हयने आसा न्ही 6 म्हयने तरी तो म्हाजेर वेगवेगळ्या प्रकारचे आरोप करत आसता हांवें ताचेर खंयच्याच प्रकारचो हांवें करूं ना हांव जेन्ना म्हाका दिसता प्रेसान सुद्दां विचारलें हांवें प्रेसाक इतलेंच सांगलें की ताका काम करपाक संदी दिवपाक जाय आनी म्हजें ताका काम करपाक पूर्ण सपोर्ट 100% सपोर्ट आसा हांव खंयच्याच प्रकारचें ताका काम करपाक डिस्टर्बन्स हांव करिना हें हांव प्रेसाक सांगलें आसा पार्टीक सांगलेलें आसा आनी अशें आसतना हो प्रत्येक फंक्शन जालें काय न्ही
तो म्हजेर हे मारले शिवाय जो आसा न्ही तो कसोच रावना ते जॅम पडना हां ताका ताका जॅम जॅम पडना. पडटात पार्टी ऐकना कितें म्हणटा पार्टी ऐकना ना पार्टी आयकना अशें न्ही कारण डिसिजन घेवपाचेच आमी लोक न्ही ना पण एक सांग म्हाका तुमकां दिसता की फुडल्या हाका तुमकां टिकेट मेळटली म्हणून ताका मातशें कितें पूण हर जाता आतां हो ताजो विशय न्ही तो ना ताका लागून तो इतलें उलयता न्ही आतां कशें हांव डिस्टर्ब नात तर म्हज्या कामाक हांव व्यस्त आसा की हांव बेजिकली आसा न्ही हाजे पयलींच आसा की हांव ज्या तरेन राजकारणांत आयलो पळय आसा न्ही एक सामाजीक कार्यकर्तो म्हणून आसा आजूय म्हजो सामाजीक पिंड आसा न्ही तोच आसा म्हणजे हांव हरलो म्हणून हांव केन्नाच स्वस्थ बसूंक ना म्हणजे जी समाजाक आज सुद्दां जे आसा न्ही आत्मनिर्भर कन्सेप्टाच्या अंडर आसा न्ही फुडल्या ग्रामीण भागांतले सगळ्या प्रकारचे कन्सेप्ट जे घेवन आसा आनी फुडें वचपाची ताकद हांवें सरकारा समोर दवरली आसा पार्टी समोर दवरली आसा. एज फार एज आय नो इजिदोर जेन्ना काँग्रेसान BJP येयल्ले they had said that we have joined BJP for development. 10% देखून डेव्हलपमेंट करूंक ना जाल्यार गव्हर्मेंटान कितें केलां तर कोणें इजिदोरान तो ताजो विशय ना स्थानीक आमदारांक कशें सरकार जर जालें विशय आसा स्थानीक लेवलाच्या जो आमदार आसा तांणी सगळें ते परस्यू करपाक जाय इनिशिएटीव घेवपाक. हांवें काँग्रेस सरकार आसतना सुद्दां हांव प्रत्यक्षांत अनेक गजाली हांव वतालो कित्या खातीर सरकार कोणाचें आसूं दी पूण तूं जनते खातीर तुका डेव्हलपमेंट करपाचें आसता जाल्यार तुवें वचपाक जाय. इजिदोराक इंट्रस्ट ना म्हणटा तूं डेव्हलपमेंटान हांव जाणा म्हाका खबर म्हाका ना म्हाका तुवें 10% देखून 10% म्हणून 10% देखून दाखयना म्हणजे ताका इनिशियल इंट्रस्ट ना. ताणें चॅलेंज करची ना हांव चॅलेंज एक्सेप्ट करता न्ही समज ताणें जे प्रपोजल स्वताक प्रपोजल म्हणून केल्ली आसा करची केल्ली आसा समज एक सुरवाती आमदार जावन केले आसता न्ही ताणें करेक्ट म्हणजे आमदार स्वाभावीक तें ती प्रपोजल आसा थ्रू आमदाराचो दवरपाक जाय. हांव सांगता तुका की 10% सुद्दां जर हांवें खर्च केल्ले आसा न्ही जाल्यार हांव 100% हांवें रिपोर्ट केल्लो आसा. हांव जो कितलो अमावंट हांवें खर्च केला तो हांव काडून हांव प्रसाद मध्ये दवरता न्ही. कितल्या दिसांनी दाखोवचें ताणें एका वर्सान तर इलेक्शन एक वर्स देखून उगी रावलो जाल्यार कोणें इजिदोर ताणें दाखयत तुमकां तुम्ही म्हणटा तो रेडी प्रकल्पाचें उद्घाटन करिना म्हणजे तो रेडी जावं करिना अरे सांस्कृतीक भवन म्हाजें रेडी आसा ताजेंय तूं उद्घाटन करिना ग्रावंड रेडी आसा ताजेंय तो उद्घाटन करिना. हांव कितें म्हणटा तुमी ताका सांगलें चॅलेंज एक्सेप्ट करा तुमची ती चॅलेंज कितले दिगून ताणें एक्सेप्ट करची 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान 4 म्हयन्यान हांवें इलेक्शन येयलें म्हणटा हांव करता 1 म्हयन्या म्हजे रिपोर्ट आसा न्ही हांव कितले अमावंट खर्च केला आसा तो ताका दवरता आनी ताणें 1 म्हयन्या पयलीं ताणें आपलो दिवस आसा नाजाल्यार हेजेर कमता केणें कांय करूंक ना. तवळकर पार्टी इज नॉट सपोर्टिंग यू कितें म्हणटा पार्टी तुमची पार्टी सपोर्ट पूण कशें अनेक वाजे आसा न्ही आज राजकीय जे पेज आसा न्ही ते आमी समजून घेवपाक जाय. ते राजकीय पेज आसा न्ही जे पक्षा समोर आसा बाकी सगळ्यां समोर आसा आतां जी खंयचे परिस्थिती आमी वता हे सगळ्यांक खबर आसा. पण ते प्रत्येक स्थानीक राजकीय विशय आसा न्ही परत पार्टी कडेन हाडपाक जाय. तुमकां टार्गेट करता अशें दिसता कोण पार्टी टार्गेट करिना म्हाका पार्टी टार्गेट करपाक विशयच ना न्ही. पार्टी टार्गेट करतालो हांव उपाध्यक्ष पद कोर कमिटी सदस्य किंवा हें उरना आशिल्लें. पार्टी शूड हांव पार्टी सांगला तुका विशय सांगलो सांग ते इतले इशू उलयल्या पळय तितून जेन्ना तुमी ताचे 10% म्हटलें तो टिका करता म्हणटा हें करता डेव्हलपमेंट समज तूं आमदार डेव्हलपमेंट करिना जाल्यार यू मायट हॅव गॉन फॉर हिज पर्सनल इंट्रस्ट. तुमी म्हणटा ते पर्सनल इंट्रस्टाक गेल्या हां शक्य आसा वचूं शकता न्ही. तुमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन उदकाचो प्रॉब्लम आसा तो तुमच्याय टमाचे नाशिल्लो आतांय आसा म्हज्याय आशिल्लो म्हणून हांवें दूरदृश्टीन विचार करून आसा न्ही गावणे डॅम जो आसा न्ही कंप्लीट केलो आनी गावणे डॅम कंप्लीट करतकीर कितें जाता की फुडली प्रपोजल जी आसा न्ही सप्लाय करपाक आसा न्ही त्या जवळ हांवें 2016 43 कोटीचो प्रपोजल म्हणून केलो म्हणजे समज 2-3 पंचायतीक मागीर सर तें अजुनूय आसा न्ही आसा तीच आसा. पूण एक सजमान तेन्ना यू आर अ पार्टी लिडर यू आर अ कोर कमिटी मेंबर एवरीथींग युअर गव्हर्मेंट इज देर तुमचे MLA आनी तुमचो MLA तुमच्याच गांवांत 10% देखून कोणा ताका घेतलो कित्याक तो तुमी आतां घेतलो म्हळ्यार ताजो विशय न्ही ताणी करपाक जाय आमी घेतलो तो फेल कसो दिसता MLA हांव ताका फेल अशें म्हणना ताणें म्हाजेर आरोप केल्ले आसा न्ही हांव ताका फेल बाकी ताजेर हांव पण हितून तूं सांगता तितून दिसना आतां ताणी लोकांक जनतेन जज करपाचें म्हजें कंपेरिजन करपाचें हांवें केल्लें काम आनी जनतेन ताजें काम कंपेर करपाचें. पक्ष कारवाई का करत नाही एवढं सांग. पक्ष कारवाई का करत नाही कित्याक 6 महिने झाले तुम्ही सांगता की ते माझ्यावर आरोप करतात पण तुम्ही कोर कमिटीचे सदस्य आहात तुम्ही पक्षाकडे तक्रार केली पण पक्ष कारवाई का करत नाही त्यांना समज का देत नाही पक्ष इंटरनल समजा आतांची पॉलिटिकल सिच्युएशन आसा ते कशें आहा ह्यो सगळ्यो गजाली आमकां गोंयकारांक खबर आसा गोंयची जनतेक खबर आसा कशा तरेचे लोक हांगा राजकारणाक आयले
आणि जी एकंदर जी परिस्थिती निर्माण झाली आहे त्या परिस्थितीनुसार जे असं काय गजाली त्यो फुडें पण कशें डे बाय डे तो म्हजे आरोप करत सुद्दां जाता हांवें स्वस्त ओगीच बसून रावपाची गरज नाही. त्यामुळेच बीजेपीनं डेडलाईन दिता तुम्ही डेडलाईन एक कितले दिसांनी दाखोवपाचें म्हणून एक महिना म्हणटा हांव एक म्हण सांगलें एक महिनो आनी जर दिलं ना ताणें विलिंगली रिजायन दिवचें अशें पण हांव ताका रिजायन दी हांव तें म्हणना हांव फक्त म्हजी बाजू म्हणटा. ओके आनी एक सांग म्हाका तुमी तेच्या वयर सांगलें ताणें 10% देखून करूंक ना जाल्यार केला जाल्यार दाखोवचें 10 जाण आमदार येयले हितून उरलेल्या आमदारांचें तुजें कितें म्हणणें आहा तेणेनूय तशेंच केला म्हाका हांव दुसऱ्या आमदाराचें हांव फिजिकली हांव त्या क्वेश्चनीक वचून बाबा ताणें कितलें डेव्हलपमेंट केलां हें म्हाका खबर ना पण म्हज्या क्वेश्चनाची म्हाका हांव डे टू डे रुटीन फिल्डाचें आसा म्हाका खबर आसा त्यामुळे हांव उरलेले 9 बरे एकूच वायट तो म्हाजे आरोप करता म्हणून हांव म्हज्या स्टेटमेंट हांव दवरलो आसा. पळय तेच रे एकलोच वायट जालो आनी वडोदरा बाबा कितें जाणा हेज्या पयलींच्या इलेक्शनान तुमी अपक्ष रावल्या कारणान बीजेपीक जालो फटको बसलो म्हणून तिसरोच मनीस आयलो बरोबर. जो इज्जतर म्हणटा तो आतां बीजेपीन आयलो. आतां तुमचे भितर परत जर झगडी जाली जर बीजेपी पक्षान जाल्यार परत हेंच नाटक परत रंगतलें काय म्हणून दुसरें परत जातलें तुमकां दिसना बीजेपी म्हणजे हानी जातली म्हणून पक्षाक नाही पक्षाक आनी म्हणजे प्रत्येकान जबाबदारी वागूंक जाय पक्षाचें नुकसान जावपाक जायना म्हणून प्रत्येकान आतां जो सादारणशे 14 म्हयने तो आमचे कडेन आसा जिवन पक्षान पण हांवें केन्नाच ताजे संदर्भ उणी जुणी ताजेर केन्ना आरोप करूंक ना. हांवें काम करपाक ताका पूर्ण ताका समर्थन दिलें आसा ताका केन्नाच हांवें केन्ना म्हजो स्टेटमेंट केन्ना म्हाका प्रेसान सुद्दां विचारलें जाल्यार सुद्दां कारण ती पक्ष शिस्त म्हणून हांव वगैरे आसली पण आतां डे टू डे तो करीत रावली कारण जें आसा न्ही तुमी कशें म्हणजे तुमचो अर्थ आसा की तो शिस्त पाळना पक्षाची बरोबर पक्षाची शिस्त पाळना तो पूण तावडकर बाब हे एक सजमाना तो फंक्शनाक म्हणटा तो केन्ना टिका करतात तुमच्या वयर आनी तो सोडिना त्याच फंक्शनाक तूं आसता तूं कसो उगी रावता पण तें हांव फंक्शन म्हज्या अबसेन्सान करता म्हज्या प्रेझन्सान केन्नाच ताणें करूं ना तुज्या फाटल्यान म्हणजे फंक्शनी जेन्ना ते फंक्शनाक तुका आपयतात न्हू फाटल्या ते सीएम पार्टीचें फंक्शन आसता न्ही त्या पार्टीच्या फंक्शनाक तो म्हाजे आरोप केन्नाच करूं ना. पार्टीचें फंक्शन नासता जे बाकी ताजे एक रुटीन कार्यक्रम आसता की त्या वेळाचेर तो खंय ना खंय तरी कशें उलोवन तुमी आसता त्या फंक्शनाक हांव फंक्शन आसता हांव आज पर्यंत हांव कित्याक उबी रावता आशिल्लो म्हज्या हांव आसतना जर ताणें जर म्हाजे आरोप केल्ले आसत आतां कशें हांव प्रेसांतल्यान ह्यो गजाली आयली म्हणून म्हाका ताचे खुलासो दिवचो पडले. हें सगळें चलना ते आतां विधानसभेच्या तिकेटार हें सगळें न्ही घडयेक ताजे तकल्यान तर ताका राजकारण करपाचें आसा की ताका बीजेपी तिकेट घेवपाचें आसा असो ताजें कितें आसूं येत न्ही ना काल सुरवातेक 2 वर्स तो म्हजे स्तुतीच म्हणून घालतालो म्हणजे सामको रमेश तोडकर म्हणटा तो काय मग घडी ताणी धरली आसा येता रमेश तोडकर आतां सोंपलो बट आय आतां यू स्टील कॉन्फिडंट तुका कॉन्फिडन्स आसा तुज्या पार्टीचेर की तिकेट तुका दितले म्हणून पळय पार्टीची गजाली आसा न्ही आमकां फाटल्यान आमी इलेक्शन पयलें आसा फाटीं कितें जालें हांव ताजेर खूब खोलायेन वचना ताजो परिणाम म्हजेंय नुकसान जालें पण तितलें पार्टीचेंय नुकसान जालें कॉन्फिडन्स त्यामुळे त्या गजालीक हांव खूब भितर वचना. No, but you are also not aiming for BJP ticket this time. कितें म्हणटा तूं BJP टिकेटीक इंटरेस्टेड नाही पण आसत तेच म्हणटा सो यू आर ऑल्सो कॉन्फिडंट या ओके गुड मॉर्निंग.